सो ते तीन दिसले ते तर तेका तर आमगे आतां हिंगा सायनींग ऑथॉरिटी तर कोण ना. म्हाका दिसता we are demand administrator, कित्याक कांय काम जायना हिंगा. ते दोन चार्जी लाय आतां मागीर आमकां फूल टायम सेक्रेटरी दिवचो, ना जाल्यार आमकां एडमिनिस्ट्रेटर दिवचो. आनी काम जायना जाल्यार आमकां फायदो कितें? आमकां दोन तीन बराबाचे हे फायल हिंगा पेंडींग पडला. सो आतां काम आहा लोकांचें, आमी कांय जाणा. वी डिमांड here आमकां परमनंट एक सेक्रेटरी दिवचो, ना जाल्यार आमकां हिंगा एडमिनिस्ट्रेटर कोण. आमकां कितें कामां अजून कोणाक सगळीं पेंडींग आहा, लोक येवन हिंगा सगळो. अदरवायज 7 डेजा भितर तर आमकां कोणे तो डिसिजन घेयना, आमकां एक परमनंट एक सेक्रेटरी दिवपाचो ऑर हिंगा एडमिनिस्ट्रेटर एक नॉमिनेट करपाचो जाल्यार आमी हे पंचायती लोक सगळे येतलो. आमी हिंगा कोणा स्टाफा नाजाल्यार सरपंच कोणाक आमी भितर असो दिवपाना. आमी हिंगा लॉक मारता भायर अनलेस आनी our problem solve. ताका एक सांगो जाय, मिडिया सांगो जाय, एक प्लॅनेट हॉटेल म्हणटा, तेणें ताका ऑक्युपन्सी दिली, इतले पयशे तेणें. I have video with me. आनी आतां spa, restaurant and all without the consent of the elected members तेणें एनओसी दिला. आनी हें आमकां कोणो जाय, हें कित्याक लागून करता? फकत तो पयशे लागून हिंग काम करता ओर हिंग लोक आमचो सगळो हिंगा जमा जाता तांकां लागून काम करता, आमकां कोणो जाय. जाले आतां 2 म्हयने मायज जाले. तो आतां सारको येयना. तो येता, 1 ओ क्लॉक येता, ऑड टायमा येता आनी सायन मारून वयता. म्हाका स्टाफान हें खबर दिल्या आनी हांव आहल्यार तो म्हाका केन्ना मेळ्ळो ना. आनी ते सगळे वर्क पेंडींग आहा. आमगे दोन मिटींग जाल्ल्यो न्हय आनी आतां ग्रामसभा मिटींग येवपा आहा, ती आतां कांय खबर ना तेजी. सिल्देश फळदेसाय. सिद्धेश फळदेसाय. कित्याक लागून येयना आतां? ते आतां खबर ना. आतां आतां ते ऑक्युपन्सी थिंग रमेश हॉटला ऑक्युपन्सी दिलो, थिंगसून तो आतां कांय दिसती पडना. तो आतां पंचायती तेणें 8 लॅक्स गेले मग, ब्रायब गेले मग, खबर जाल्या. आतां आमकां ती खबर ना, पूण एश म्हूण आयक केलां ती ऑक्युपन्सी बायपास, आम बायपास करून तेणें ऑक्युपन्सी दिल्या. आम फकत रेजोल्युशन घेयलोलें आनी ते ते दुसरो तेणें ती ऑक्युपन्सी पावयल्या दुसऱ्या हाती. आनी आमकां ती कांय खबर ना, ऑक्युपन्सीची खबर ना. आनी हें स्पा आनी हें बी येयलोलें, रेस्टोरंटा बी सगळें हें येयलो, ते तेणें ती बायपास करून दिले. तेणें आमकां मिटिंगेकूय घालो ना तेणें आनी आमकां कन्फर्मूय केलें ना. ती मिटींग कन्फर्म जायनासतना तेणें हें दिलें, ऑक्युपन्सी दिलें. विडिओ डायरेक्ट पंचायतीन सांगिलां म्हाका, आपूण चोयता, आपण दोन मेमो दिले मग तेका आनी आपण तेका काट खंय आनी आनी घात आनी धाट म्हणलें तेणें पंचायती. म्हणे आज पासून कांय हें जालें ना. म्हणे आमकां सारको एक सेक्रेटरी, पर्मनंट सेक्रेटरी जायो, कित्याक आमगे village panchayat of Majorda is very big, so आमकां जायोच एक. आनी हांव मागोता डायरेक्टर ऑफ पंचायती कडेन, म्हणजे आमकां एक पर्मनंट सेक्रेटरी आमी दिवचो म्हूण.